शिरगांवां जी घटना जाली ती घटना एक बरोबर जावना म्हणजे एक ट्रॅजेडी जाली आणि ते सगळ्यांनी जास्त घेतलो आणि आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत यांच्यानी ही दुर्घटनेक जे बळी पडले तांकां प्रत्येकाक 10 लाख दिवचे केल्ले. आयज तेंचे 14वो दीस 12 दीस जाल्या उपरांत म्हाज्या मतदारसंघात 3 जाणी जाले. ते तिगांयचे 10 लाखाचो आयज आमी चेक तेंच्या घरान येवन फॅमिलीक हँडओवर केले आनी आमी सांगलां की सरकार तुमच्या फाटसून आहा आनी हांव आमदार म्हणून म्हाजी तितकी जबाबदारी तेंच्या फाटसून उबो रावपाची हें तेंकां हांवें जाणून दिलां आनी आमी तेंकां बऱ्या पैकी जशें आमचे कडेन जाता त्या प्रमाणे तेंकां मदत करपाची सहकार्य करपाची आनी तेंच्या फाटसून उबे रावपाची आमी तेंकां उतर दिलें.